की गोयात 35,000 कोटी पेक्षा चढ कामां जर केन्ना जावपाक शकली आसत जाल्यार ती डबल इंजिनच्या सरकारात नाल्यार तांचेय डबल इंजिन सरकार आशिल्ले तांच्यांनी दाखोवन दिवपाक जाय आशिल्ले अरे एक सुद्धा प्रोजेक्ट गोयात करूंक ना एक सुद्धा स्कीम गोयात लावंक ना तांच्यांनी सांगची जर गोयात केन्ना स्किमी सुरू जाल्या आसत जाल्यार त्यो मनोहरभाई पर्रीकरांच्या सरकारात गृह आधार आसतली लाडली लक्ष्मी योजना आसतली प्रत्येकाक प्रत्येक येवजण जर केन्ना मेळ्ळ्या आसत जाल्यार फक्त आणि फक्त मनोहरभाई सरकाराच्या कार्यकाळात बीजेपीच्या कार्यकाळात डबल इंजिनच्या सरकाराच्या कार्यकाळात उत्तरेत उबो केल्लो बाब रमाकांत खलप जो बँक लुटारू असा म्हापसा अर्बन बँक ज्या म्हापसा शहरात आम्ही असा ती बँक जर कोणी लुटले असतले जाल्यार ती सामान्य मनशाक जर कोणी त्रासान उडयला आसत जाल्यार तो रमाकांत खलप आणि त्याच बँक लुटारूक परत एकदा टिकेट दिल्या आणि म्हाका खबर आसा 1,50,000 लोकांचे शेअर होल्डर्स या बँकेत त्यांचे पैसे अडकल्या 3.5 लाख लोकांचे अकाउंट होल्डर्स या बँकेत त्यांचे पैसे अडकल्या आणि 60,000 जे एम्प्लॉईज असोसिएशन हांचे 1 कोटी रुपया अडकल्या अरे स्वतःचे फक्त 25,000 रुपया बँकेत दवरपी आणि आपले आणि आपल्या सैरादारांचे पैसे बँक लुटच्या पैकी काढून घेवपी कोण असा रमाकांत खलप असा ज्याने या गोयाक लुटलेले असा